हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू माय न्यू व्लॉग. आज सुटी ह्या दिसा आमी आतां खंय अशी चिंतताली. सो आमी चिंतली कितें फ्रॉगलँडा या म्हणून. सो सगळीं आतां रेडी जाल्यां आनी आतां वचपा भायर सरल्या. अंशू आनी आमच्या वांगडा आसा हे सानवी आनी यश. हाय करा मुगो. हाय. सानवी हे म्हागेलें नंडेल चेडूं तें आतां सुटी आमगे रावपा आयला. सो आमी आतां वयता आनी मुखार तुमकां आतां डायरेक्ट फ्रॉगलँडाची दाखयता. सो गायज आमी सद्या वाटेर आसा पळय आनी आसा गाडयेन सगळी. आणि माझे मिस्टराले दोग जाण फ्रेंड बी येयल्या आणि सध्या आता वयता आमी वाटेर आसा. सो गायज पावल्या पळय आमी आतां हांगा आनी गाडी पार्क केल्या हांगा आणि वयता भितर सगळी. चला गो. सध्या हांगा काउंटराचेर आसा आमी एंट्री करपाक. फॉर्म बी सगळें भरला आनी आतां सध्या काउंटराचेर आसा. एक मोबाईल कवर बी एक घेतला आमी. उदकांत मोबाईल वॉल जाले अशें म्हणून. सो गायज आमी आतां चेंज केला. आतां उदकां वयतली न्हांवपा वचपाक आनी हांवें चेंज केला कित्याक हांव मागीर करतलें न्हांवून बी. हांव हेच कपड्याचेर वयतलें आनी सानवीन आनी अंशून चेंज केला.
दिसता लेझरी वर वचून येयले आमी आनी आतां मुखार आनी खंयची एक्टिविटी आसता ती पळयता. गायज आमी सध्या बोट रायड घेता अशें पळय आणि सानवी आणि मोहन आणि शानूर दुसरी बोटी घेतली दुसरी बोट घेतल्या. एक बोट चेंज केला ना दुसरी बोटिंग गेला. आज मातशी चड दमट वत अशी ना मातशी दमटशें आसा म्हणून मातशें बरें दिसता हांगा. एक आतां बोटीर वचून येयले आमी आनी आतां मुखार पळोवया आतां खंयची आनी कितें एक्टिविटीज आसा ती पळयता. आमी सगळ्यांनी गाडी पार्किंग केलें वदू आमी येयले तेन्ना चड गाडी नाशिल्ली दोनूच गाडी आशिल्ली आनी आतां ही पळय सगळी फूल बूक जाल्या गाडी दवरपाक खूब लोक येयले. सध्या भूक लागले म्हणून थोडे पॅटीस ऑर्डर केल्ले आमी एग्स पॅटीस घेतले आमी सध्या चायेक आतां. Veamos para la banda. आमी आतां रेन डान्स करपाक वयता भितर.
सगळ्या भूक लागल्या सामकी जोरान या शॉप वच बसला दोळ दाखय दोळ बी तांबडे जाल्या मरे यशाले जाम जाल्या सगळी फिश थाली ऑर्डर केल्ली एक बांगडो येयली तितून आनी पापड एक सालाद बटाटा भाजी कुल्ल्या सुकें आनी किसमूर मड कसली खबर ना सुंगटांतलें आसतलें जस्ट लागली जेवपाक जेवण जालें सगळ्यांनी आनी आतां परती न्हांवपाचें चिंतता भुरग्यांक कोण कोण न्हांवताले परती सगळीं आतां वयता हितून गायन आमी फ्रॉगिलँड हावसान येयले आनी आतां सगळ्यांक भूक लागल्या म्हणून रसा आमलेट खावपाक बसल्या ऑर्डर केला मागीर येता ते दाखयता तुमकां सानवी कशें दिसलें तुका फ्रॉगिलँड हावसान मजा येयली सांगा रे हय तुमचे एक्सपिरियन्स सांगा मरे शानत कशें दिसलें तुका मजा येयली दोळे बी तांबडे जाले सामके हय मरे सकाळचें न्हांवत आशिल्लो अंशू कशें दिसलें फ्रॉगिलँड हावसान मजा येयली सुटी सामकी बरोवन काडली गायज आमी रसा आमलेट ऑर्डर केली ती येयली आनी चालू केलें सगळ्यांनी खावपाक रसा आमलेट खावन जाली आनी आतां तुमकां आमी घरा कडेन मेळटा सो गायज आमी आतां घरा कडेन पावले आनी टायम 8:30 जाली पळय घरा कडेन पावता म्हळ्यार 8:30 जाली आनी सगळ्यांनी सामकी बरी एन्जॉयमेंट केलें थंय फ्रॉगिलँड हावसान आनी सगळ्यांक आतां बरें दिसलें दिसभर थंयचे थंय आशिल्लो आमी आनी आतां पावल्या घरा कडेन आनी रसा आमलेट खावन येयली आनी आतां आनी कांय जेवपाचें बी कांय ना सगळें मातशें फ्रेश जावपाचें आनी न्हिदपाचें जर हो तुमकां ब्लॉग जर आवडला जाल्यार लायक शेअर एंड सबस्क्रायब करा आनी थँक्स फॉर वॉचिंग बाय